वाचप घर विचार सुदारपाक मन नितळ करपाक आसता। आमच्या वाचप घरात वचपाक लज दिसता। हांगा वाचपाक येवपाचें का मरपाक तेंच कळना। मुख्यमंत्री कितें सांगू भिवपाची गरज ना। बाळीच्या सरकारी वाचप घराची अवतिकाय पळोवन थळावे भियेल्यात। पळयत रमेश नायक रावता कडेन ताणें उक्तायल्लो भय। आज आमी आसात ते बाळ्ळी जे वाचनालय आसा ह्या वाचनालयाक आसात आनी हे वाचनालय जे बाळ्ळीचे देवस्थान आसा ह्या देवस्थानान ताका गिफ्ट म्हूण दिल्लें की तागे गांवची भुरगीं जे आसात हे वायट व्यसनां पडची न्हू आनी बरे जाग्यार हांगा शिक्षण घेवचें आनीक बरे बूक वाचचे म्हणून। पूण हांगा दुर्दैव आमचें आनी हे दुर्दैव कित्या खातीर हे पॉलिटिशियन आनी दुसरी जी ऑथॉरिटी आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंट आज ही ह्या शाळेची दुर्दशा जाले कडेन आसा। हांगा हे खंयच पळयनात कांयच पळयनात। ही जी आज वाचनालय आसा यांचा आता एक खेळी मेळीचो म्हणल्यार कितें इलेक्शनाचो स्टंट जावन आसा। ह्या हेजे धुकळपाची ती पार्टी आसा ह्या पार्टीचे लकयता आनी ही पार्टी त्या पार्टीचे लकयता आनी हेजे खातीर आज हो देशाचो विकास जायना। आमी म्हणटात की आमची देश आसा तो समृद्धी कडेन व्हरता। कशें व्हरता तुमी? तुमकां तुमच्या भुरग्यांचे पडोवन गेला आनी पयशे पगार घेवपाचे पडोवन गेले कडेन आसा। एज्युकेशन डिपार्टमेंट जे आसा हे सगळ्याच्या वाश जाले कडेन आसा। जे जर बरे असले जाल्यार आज ह्या शाळेचे पळयता आसले। हांगा कितलेशे लोक आसात हे हांगा पळोवपा येतात आनी वाचपा येतात आनी हांगा हे केन्ना कोसळून पडत ऑलरेडी कोसळयले कडेन आसा आनी हांकां ऑथॉरिटी पडोवन गेल ना। एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणटा काडटा आनी हेका दिल्या म्हणून आमगेले आर्ट एंड कल्चरला दिल जाल्यार तेणी कित्याक पळोवपा येल ना? कांय एज्युकेशन डिपार्टमेंटान काम करपा नाका फक्त पगार घेवपाक बसोन आसात। आज ही तर पळय जाल्यार जबाबदार कोण आसतले? ही फाल्यां मोडोन हांगा कोण मेलो एक जबाबदार जे एज्युकेशनाची कॅपी जे एडिया आसा ती जबाबदार आसतली। हे एडियाक मात सुद्दां खबर ना कितें म्हणटाय। ही पयशे घेतात पगार खाता आनी आपल्या जाय तशे वेटेनरी लिव्हेचेर वयतात। तुमी मातसर हेजेर लक्ष दिवपाक जाय। पेपर वर्क केलें म्हूण जायना प्रत्येक सांग येवन तुमी पळोवपाक जाय। हांगा लोकांनी मागणी केल्या बेगीच्या बेगीन ही जी आसा वाचनालय हे बेगीच्या बेगीन रिपेर करताय। तुमी एज्युकेशन डिपार्टमेंट करा या आनी कोणी ना जाल्यार हांगा शिफ्ट करपाक दिवपा ना लोक। ह्या लोकांनी आजूच सांगले कडेन आसा। शाळा वाचप घर हॉस्पिटल ह्यो समाजा खातीर अत्यावश्यक सेवा। वाचप घरां मनशाची गिन्यान वाडयतात। मागासलेपण गुलामगिरीची भावना नष्ट करून स्वाभिमान जागयता। नव्या जगाची सुदारीतपणाची वळख करून दिता। पूण नेमकें तेंच हांगा जायना। थळावे तेच सांगतात। ते म्हणटात आमकां लज दिसता आमच्या वाचप घराची। आयकात। लायब्ररी ही आमची अशी जावन पडल्या आतां आजून कितले दिसू पळयता आमी म्हणजे ह्या लायब्ररीन टिचरा कडेन सुद्दां म्हणटा आमी तुमची ती लायब्ररी पडपा आयल्या तुमी कांयच हें केन्ना वाचपूस केन्ना ती कोणा पडटा तें ती म्हणटाले कितें हें एज्युकेशन डिपार्टमेंटान पडटालें हें जाणासलें आपण तेंका कंप्लेन बी केल्यो पूण तेंची उंदर येता ती तें हँडओवर केलें म्हणटा ती आर्ट्स एंड कल्चरा हँडओवर केलें म्हणटा। आनीक आतां गेले हो पत्र वेव्हार 2014 साकून चालू आसा ती आपल्या पर्यंत प्रयत्न करता आनी तिणी एकदां शिफ्ट जावपाक सुद्दां प्रिमायसीस सुद्दां दुसरे कडेन व्हरचें कितें आपल्या सेफ्टी हांवें जर पळयता नळे आनी हें मॉडर्न पडत केन्ना टिचर पडत नुसतें पळय। हांव अधून मधून हांगा येता तिचे वाचपूस घेता ग्रामपंचायतीक बी हांव कितलेशे रेजोल्युशन हें पास केलां आमगेलें रिनोवेशन करात बरें हें जावन चिल्ड्रन पास करात हें सामकें दशी जालें आमच्या बाळ्ळीचें म्हणून सगळे पूण ती आपल्या भशेन प्रयत्न करता। पूण ऑथॉरिटी काय करना। ऑथॉरिटी कितें एक्शन घेता म्हाका कळना। पेपर वर्क तेंगे कशें जाता ती म्हणटा एरिया बी इन्स्पेक्शन करूंक वता तेणी फोटो धाडले सगळे धाडले। आतां रिसेंट सुद्दां तेणी परत आर्ट्स एंड कल्चराक केलां लेटर तिचे कडेन हांव वाचपूस करता केन्ना बरी मनीस ती पूण एक बायल मनीस तिका भंय दिसता ती केन्ना सांगता म्हाका कोणी येयलो आनी कोणी रावलो जाल्यार आपल्या भंय दिसता मातसो आदारा यो म्हणून। आमचे कडेन आमी समाजकार्यां काम करतात पूण आमकां अशें पळोवन बरें दिसना तेन्ना तुमी तरी मिडियान तेजो हें करून सरकाराक जाग करची कितें हें एक वाचनालय तर एकूच आहा आनी तें जर बरें जायत न्ही जाल्यार आमच्या भुरग्यांक तरी आमच्या कितें एक वाचनाचें वळण लागतलें। आनी पळोवन अजाप दिसता मागीर हें जें खंडर जावन पडलां जेन्ना तेंकां दिसता कितें हें आनी कितें म्हणून बरी जर बिल्डींग आनी आशिल्ली आनी सामको चकचकीत आनी तेजे जर हें आसलो तेका तितलो हें येता आसलो। आज हे भुरगीं आमगेले खंयचे नाक्यावाले खंयचे येता आनी हांगा पळय म्हळ्यार पळयलें जाल्यार म्हाका अक्षरशः लज दिसता आमची गांवांत शाळे दारांकच मुखार बियराक बाटल्यो आनी हें उडयता तुमी पळयलां आसतलें। म्हाका खऱ्यांनी लज दिसली पळोवपाक। हांव मातसो बिजी आसलो
येतलो ह्या दिसान येतान मातशें इलेक्शनाचें हें आसा भरपूर पळय दिसता तेजे वाचनां पळयत जाल्यार आमकां दुर्देश दिसता हय ते खातीर आमी सरकारा कडेन मागणी मारता की बेगीन आनी बेगीन हें निवळ करचें आनी बरें आमी सुसज्ज अशी एक वाचनालय आमगे बाळ्ळी भागां आमगे खूब वाठार आसा त्या वाठारांत भितर प्रत्येकानी हितून येवन आपले वाचनालय बरें मन शांती धरून वाचचें ही आमची मागणी आसा ना जाल्यार कितें जातलें ना जाल्यार पळय दुर्देश कोण बियरां बाटल्यो आनी कोण आनी कितें सोर पिताय वाचनां मुखार दवरताय आनी कितें मजा मारता हें अशें जावपाक जायना सगळें पयलें आतां पावस जेन्ना फर्स्ट पावस पडटलो तेन्ना हें सगळें छप्पर खसोवन वयतलें फाल्यां कोणी भितर मरत म्हणून कारण फाल्यां तर कोणी तर मर येयत जाल्यार ते वाशे पडत मागीर कोण मरत हें सांगूंक जायना त्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटान ते येवन पळोवचें एरियान येवन एरियान येवन पळोवचें आनी रातकीन बेगीन लक्ष घालून हें आमकां बरें एक सुश्य एक वाचनालय दिवचें सोरो अशेंच भुरगे सोरो भितरले आनी आपल्या मेंटेनन्स सगळे दुर्देशाकून वाट लागली गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी सानिका नागवेकर.